नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान येवकार. हांव संजना काणेकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. गोंयांत ब्रेस्ट कॅन्सराच्या दुयेंतींनी जाल्या वाड. बायलांनी जावचे सतर्क, वेळार करून घेवचे स्क्रीनिंग. दोतोर केदार आनी रेश्मा फडतेन केलें आवाहन. एफडीएन केल्ले कारवायेंत 21,667 किला परस चड अन्न पदार्थ केले नश्ट. नेम मोडप्यांक 1,65,000 रुपयांचो दिलो दंड. गोंयांत कोरोनाचो हुस्को वाडलो. फाटल्या 24 वरांत गोंयांत कोरोनाचो आनीक एक दुयेंती वाडलो. आतां मेरेन कोरोनाचेर 9 सक्रीय दुयेंती. एग्रिगेटर आयलो म्हूण टॅक्सीकारांक ना कसलेच लुकसाण. वेल्यांत चड भाडी मेळटली, सांगता येरादारी खात्याचो संचालक परिमल अभिषेक. जेसीसीआयच्या बायल पंगडाचो टॅक्सी एग्रिगेटराक तेंको. बायलांचे सुरक्षे खातीर एप बेस्ड टॅक्सी आसप गरजेचें, सांगता जेसीसीआय वुमन विंगाची अध्यक्ष आशा आरोंदेकर. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे जीएमसी कचकीत दिली भेट. कॅज्युअल्टीच्या मुख्य वैजकी अधिकाऱ्याक केलो निलंबीत. दुयेंतींचेर दुर्लक्ष केल्ल्यान केली कारवाय. गोंयांत गुन्यांवकारी घडणुकांनी जाल्या वाड. चोरी प्रकरणांत हिस्ट्री शिटराक अटक. जाल्यार पणजे पुलिसांनी कांपालाड धाड घालून धरलो 1 लाखांचो गांजो. एकल्याक अटक. ईद मुबारक. गोंयभर मुस्लीम भावांनी व्हडा उमेदीन मनयली बकरी ईद. नमाजा खातीर सकाळच्यान मशिदींनी दिसून आयली गर्दी. आता सगळ्या पिरायेच्या गटांतल्या बायलां खातीर एक म्हत्वाची बातमी. राज्यांत ब्रेस्ट कॅन्सराच्या दुयेंतींनी बरीच वाड जायत आसा. ते खातीर बायलांनी सतर्क रावन स्वताचें स्क्रीनिंग करून घेवचें, जेणे करून वेळार उपचार घेवपाक बरें पडटलें, अशें आवाहन दोतोरांनी केलां. पळयात खासा रिपोर्ट. संवसारभरात 1200 ते 1500 वेगवेगळ्या प्रकारचे कॅन्सर आसात. मात गोंयांत ब्रेस्ट कॅन्सराचे दुयेंती चड मेळपाक लागल्यात. गोंय सरकाराच्या स्वस्थ बायला स्वस्थ गोंय ह्या उपक्रमा अंतर्गत केल्ल्या स्क्रीनिंगात ही बाब उक्ताडार आयली. आतां मेरेन 2 फेजींनी बायलांचें स्क्रीनिंग जालां. पयल्या फेजीत 1,11,980 बायलांचें स्क्रीनिंग जालें. तातूंत 58 बायलां मदीं दिसून आयलीं. जाल्यार दुसऱ्या फेजीत 46,700 बायलांची चाचणी जाली. तेन्ना 12 बायलांक ब्रेस्ट कॅन्सराची लक्षणां मेळ्ळी. ह्या सगळ्या बायलांचेर जीएमसीत उपचार सुरू आसा, अशी माहिती दोतोर केदार नायकान दिली. Importance of breast cancer is everybody should know. It's very important, as we are seeing there's a very steep rise in the cases of breast cancer all across Goa. On an average, the different types of cancers in Goa are between 1,500 or 1,200 to 1,500. So one of the major important component is also patients suffering from breast cancers. In the first phase, we have screened around 1,11,980 ladies in the first phase, and we had got around 58 breast cancer positive through this abhiyan. And in second phase, we had screened over 46,700 ladies, and we have got 12 positive. So this shows that we are detecting breast cancers through the screening program. My only request to all the ladies who are above 25 and 30 and over this, to do regular self-breast examination, and also you can go to the nearest health facilities. All primary health centers, we have got facilities for screening for ब्रेस्ट कॅन्सर्स. सगळ्यांक हांव एक मागणी करता की तुमच्या लागींच्या हेल्थ सेंटराचेर वचून तुमचे स्क्रीनिंग करून घेयात फॉर ब्रेस्ट कॅन्सर. बट येस, ओवरऑल द ब्रेस्ट कॅन्सर नंबर्स अशे वाडिल्ले आसा. वाडट्या ब्रेस्ट कॅन्सराचो आंकडो पळयलो जाल्यार बायलांच्या भलायके विशीं आडनदर करून चलचें ना. 25 ते 30 वर्सां पिराये गटांतल्या दर एका बायलेन ब्रेस्ट कॅन्सराची लक्षणां जाणून घेवन स्वताची चाचणी करप तितलेच गरजेचें आसा. गोंयांत दर एका प्राथमीक भलायकी केंद्रांनी ब्रेस्ट कॅन्सराची चाचणी करपाची सुविधा उपलब्ध आसा. तेन्ना मुजरत सगळ्यांनी हाचो लाव घेवपाचें आवाहन दोतोर रेश्मा फडतेन केलें. The self-breast examination is very important
दर एका बायलेन ते करपाकूच जाय. ती जावं चली जेका आपली मासीक पाळी सुरू जाल्या तिणे करपाक जाय, प्रेग्नंट लेडीजांनी करपाक जाय, ज्यांची मासीक पाळी बंद जाल्या आमी ताका मेनोपॉजल फिमेल्स म्हणटा तेंच्यांनी सुद्दां करपाक जाय. सो सगळ्या बायलांनी सेल्फ ब्रेस्ट एक्झामिनेशन करप व्हेरी इम्पॉर्टंट. ते केन्ना करप? प्रत्येक म्हयन्याक करपाक जाय. सो जेन्ना जी बायलेक मासीक पाळी सारकी रेगुलर येता ते बायलेन ते प्रत्येक म्हयन्याचे 4थे ते 5वे मासीक पाळयेच्या दिसा करपाकूच जाय. सो त्या टायमार कशें आसता आपल्याक ते फील करपाक बरें पडटा. जर तर कितें गांठ आसा गूट आसा बी जाल्यार बरें पडटा. मेन बेस्ट टायम म्हटल्यार जेन्ना आमी न्हांवपाक वयता तेन्ना ते करपाक जाय. ओके. सो जेन्ना आमची स्कीन स्लिपरी जाता शाबण लायल्या उपरांत तेन्ना आमकां कितें मास बीन आसा गूट बीन आसा जाल्यार चड करून फील जाता. आनी एक्झामिनेशन करता तेन्ना तुमी आपली बोटां टिप्स यूज करप ना, तर आपले हातीचे 3 फिंगर्स आसता तेजे फ्लॅट पोर्शन अशें यूज करून चॅक करपाक जाय. सो दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो सेल्फ ब्रेस्ट एक्झामिनेशन अशें न्हू की तुमी प्रत्येक फावटी करता तेन्ना तुमकां गुटां मेळटली, पूण कशें आसता प्रत्येक म्हयन्यान आपल्यान केलें जाल्यार आपल्याक स्वताचे ब्रेस्ट कळटा की कशें आसा. सो कदाचित जर तर एक 6 म्हयन्यांनी तुका जर तर कसले गुट बारीकशे सुद्दां असले जाल्यार ते तूं रोखडेंच धरू शकता. सो त्या खातीर सेल्फ ब्रेस्ट एक्झामिनेशन व्हेरी इम्पॉर्टंट. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान वर्षा आशवेकार. अन्न आनी वखदां प्रशासनाच्या धडक कारवाईक लागून बुरशेपणां करपी हॉटेल वेवसायिकां मदीं भयाचें वातावरण आसा. केन्ना FDA येत आनी कारवाय करीत हाचो नेम ना. फाटल्या वर्सा FDAन केल्ले कारवायेंत 21,667 किला परस चड भेसळ आशिल्लें अन्न नश्ट करून 1,65,000 रुपयांचो दंड दिला. बुरशेपणां आनी भेसळ आशिल्ले अन्न पदार्थ विकप्या आड FDAन धडक कारवाय सुरू केल्या. हे मोहिमेकाला आतां मेरेन नावेली, कोलवा, बार्देस, सांगे, फोंड्या, कलंगूट, मडगांव, मुरगांव, दिवचल, म्हापशें, करसवाडो, गोवा वेल्ला, पर्रा, पियण, शिवोली आनी हेर वाठारांत FDAन धडक कारवायो केल्यो. ह्या कारवायांनी FDAन कांय आस्थापनां बंद केली जाल्यार कांय आस्थापनांचेर दंडात्मक कारवाय केल्या. FDAन केल्ली कारवाय: कॅमिकल घालून पिकयल्ली 3,590 किल केळी नश्ट केली. कितलेशेच दीस सांठोवन दवरिल्ली तांतयां आनी चिकन नश्ट केलें. 50 किल काजूय जप्त केल्यो. 640 किल आंबे जप्त केले. प्रक्रिया केल्ले मसाले, खोबरें आनी कँडी धरून 17,787 किल वस्तू जप्त केल्यो. कांय आस्थापनां सील केली जाल्यार कांय FSSAI नोंदणी निलंबीत केली. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयांत कोरोनाचो हुस्को वाडला. फाटल्या 24 वरांत गोंयांत कोरोनाचो आनीक एक दुयेंती वाडला. ह्या एका दुयेंती सयत गोंयांतल्या सक्रिय दुयेंतींचो आंकडो 9 पावला. 2 जाण बरे जाल्ल्यान तांकां हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज दिला. जाल्यार देशांत 5,755 सक्रिय दुयेंती आसात. हुस्क्याची गजाल म्हळ्यार फाटल्या 24 वरांत 4 जाणांक मरण आयलां. काल मुख्यमंत्र्यान एक स्टेटमेंट दिल्लो आनी तितून ताणें सांगलेलें गोंयान कोविडा बाबतींत भिवपाची गरज ना, पूण जी नॅशनल सेंट्रल गव्हर्मेंटाची जी वेबसायट आसा त्या वेबसायटीचेर जेन्ना कोविडाची जी आंकडेवारी येता तितून भितर सद्याक दाखयता गोंयान 9 केसीस ज्यो आसात त्यो एक्टीव आसात आनी फाटले 24 वरांत 1 केस गोंयान वाडलेली आसा आनी त्याच बरोबर ज्यो 2 केसीस आसात त्यो ऑलरेडी डिस्चार्ज जाल्ले आसात. आनीक हो जो डेटा आसा हो डेटा सेंट्रल गव्हर्मेंट पोर्टलाचेर आसा, पूण जेन्ना आमी गोंयच्या डायरेक्टरा कडेन हेल्थ डायरेक्टरा कडेन जेन्ना आमी संपर्क साधलो तेन्ना तेंचें अशें म्हणणें आसा की गोंयान तितके मेजर अशे केसीस आजून पर्यंत तरी ना आनीक ह्यो ज्यो केसीस आसात त्यो मायनर केसीस आसतल्यो अशें आमकां जो हेल्थ डायरेक्टर रुपा नायक आसा तिणें सांगलेलें आसा. सो म्हत्वाची बातमी म्हटल्यार जी हेल्थ पोर्टल जी आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाची जी हेल्थ वेबसायट जी आसा त्या वेबसायटीचेर सद्याक गोंयान 9 केसी एक्टीव दाखयतात. सो हितून कोविडा बाबतींत समज आनी कितें मेजर अपडेट येता जाल्यार ती आमी तुमचे मुखार घेवन येतले. तोपर्यंत पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. टॅक्सी एग्रिगेटरान गोंयांत येवन धंदो करचो अशें आमकां दिसता. एग्रिगेटर आयलो म्हूण ताका भायल्यान टॅक्सी हाडून त्यो चलोवपाक मेळच्यो नात. गोंयांत रजिस्टर आशिल्ल्यो टॅक्सीज ताका घेवन त्यो चलोवच्यो पडटल्यो. हातूंत टॅक्सीकारांक कसलेंच लुकसाण ना. वेल्यान तांकां चड भाडी मेळटली आनी तांचो धंदो वाडटलो अशें येरादारी खात्याचो संचालक परिमल अभिषेक हांणी सांगलें. टॅक्सी एग्रिगेटर गोंयांत हाडपाचो आमचो विचार आसा. एग्रिगेटर आयलो म्हूण गोंयच्या टॅक्सीकारांचो धंदो कमी जावचो ना, वेल्यान तो वाडटलो अशें येरादारी खात्याचो संचालक परिमल अभिषेक सांगता.
तशेंच एग्रिगेटर आयलो जाल्यार ताका भायल्यान टॅक्सी हाडपाक मेळच्यो नात ताका गोंयच्योच टॅक्सी घेवन त्यो चलोवच्यो पडटल्यो अशेंय अभिषेकाचें म्हणणें आयकात ताचें म्हणणें. तो अगर आप वो गाइडलाइंस एक बार अच्छा से देखने से उसमें 4th सेक्शन में कंडीशंस फॉर ऑपरेशन ऑफ द एग्रीगेटर्स. Okay. So if any aggregator who takes a license and wants to do in business, we have put some terms and conditions on that aggregator. Okay. तो सेक्शन 4 में आप देखने से सेक्शन 4 में आई और ई वो 2 लाइंस आप देख सकते हैं अगर आपके पास गाइडलाइंस का कॉपी होने से. तो उसमें क्लियरली लिखा है कि दैट दे कैन ओनली यूज टैक्सीज विच आर registered as tourist taxis with STA or RTA permission from the state of Goa. Okay. तो मतलब very clearly guidelines में mention किया है कि that only Goan taxis can be used by the aggregators. Okay. दूसरा पॉइंट है कि सिर्फ और सिर्फ PSP बैच ड्राइवर्स को यूज कर सकता है, वो भी वो कंडीशंस में लिखा है. Okay. तो PSP बैच गोवा मोटर व्हीकल रूल्स के हिसाब से देते हैं. Okay. तो कोई भी एग्रीगेटर हो वो सिर्फ गोवन टैक्सीज को यूज करना है और गोवन ड्राइवर्स को ही यूज करना है एग्रीगेशन में. Okay. तो देयरफॉर इसमें ऐसा देयर इज नो नीड टू हैव दिस फियर कि दैट कोई बाहर से आके हमारा बिजनेस को लेके जाएगा. Okay. उल्टा दे विल प्रोवाइड मोर बिजनेस. को एक एग्जांपल मैं देता हूँ. आप मान लीजिए स्विगी और जोमेटो है, हाँ. तो आप बताइए कि वेदर स्विगी एंड जोमेटो हैव टेकन ओवर एनी रेस्टोरेंट्स बिजनेस? No, Okay. they have only given more business to restaurants. Because restaurants traditionally they are only serving their customers who are sitting and eating in the restaurant. But with Swiggy and Zomato, they are also able to serve the customers online by sending out deliveries. Yes. So similarly, जब aggregator और app होता है, उन लोगों को और ज्यादा bookings मिलेगा क्योंकि more people will start using it. और हम इसमें एक 3G मॉडल हम बोल रहे हैं इसको. इसमें गोवन टैक्सीज है, गोवन ड्राइवर्स है और गवर्नमेंट फेयर्स है. Okay. सो देयरफॉर ड्राइवर्स का टैक्सी ऑपरेटर्स का बिजनेस और बढ़ेगा. और ऐसा एक डर नहीं रखना है कि दैट बाहर से कोई आके हमारा बिजनेस लेके जाएगा. ये वेरी वेरी दिस इज यू नो बिकॉज दे हैव नॉट रेड इट प्रॉपरली प्रोबेबली सच काइंड ऑफ अ मिसअंडरस्टैंडिंग हैज कम. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. JCCI वुमन विंगान ॲप एग्रिगेटर टॅक्सी खातीर काडिल्ल्या मार्गदर्शक तत्वांक तेंको दिला. बायलांच्या सुरक्षे खातीर ॲप बेज टॅक्सी आसप खूब गरजेचें. अशें जालें जाल्यार टॅक्सी ऑपरेटर थळावे आनी पर्यटकांक ताचो फायदो जातलो. तशेंच भारतांतल्या सगळ्या राज्यांनी ॲप बेज टॅक्सी आसात तश्यो गोंयांतूय जावच्यो अशें JCCI वुमन विंगाच्यो अध्यक्ष आशा आरोंदीकर हांणी सांगलें. Everybody is talking about having app-based taxi in Goa, right? And we as women, we face a lot of problem. So that is why we got these women from different fields, different age groups today to voice their feelings as to why we actually need an app-based taxi in Goa. Because when every state, every union territory can have it, why not us? Okay, so madam, there is 2 apps in Goa already. So what do you like to say on that? What is your feedback on that? No, see, they are there, definitely they are helpful as well, but I think what we need is a bigger network. Because you know Goa is spread across south, north, everywhere, Vasco, Ponda. So we need a bigger network because our population is also increasing. Like I said, even now women are going to work in all shifts. There is hospitality, there is tourism. So we need a bigger network so that everybody has a cab available on their fingertips. Madam, you might be used that Goa Miles or that Goa Taxi app you had used. How would be your rating for this app? They're quite good. Only thing is sometimes it's very difficult to find because you know at times probably because they are lesser in numbers, so it's very difficult to find them many times. So that is the only challenge that we are facing. It's not just available every time we want to book at any time of the day, you know. Like my daughter, if she goes to some friend's place in the night and she wants to come back, we have to go and pick her up because it's not available at that time. So I think it's just the quantity. If we increase the volumes, perhaps it could be good. And the aggregator could be anybody. It's not just we are not talking about any app like Ola, Uber. It could be a Goan app also. But the taxi volume should be very high so that we can get a taxi whenever we want.
भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी गोंय वैजकी महाविद्यालयाचो मुख्य वैजकी अधिकारी दोतोर रुद्रेश हाका निलंबीत केलो. दुयेंतींचेर दुर्लक्ष केल्ल्यान ह्या दोतोराची निलंबनाची अर्थ काडल्या अशें कळटा. शेनवारा भलायकी मंत्र्यान गोंय वैजकी महाविद्यालयांत अचकीत भेट दिली तेन्ना दोतोराच्या निलंबनाचो आदेश काडपाक सांगलो. उलोवपाक सारकें रीत येना. आतां प्रेसाचो एक मनीस आयिल्लो इंजेक्शन मागपाक. यू कॅनॉट गायड हिम प्रॉपरली. यू लर्न टू कंट्रोल युअर टंग. यू आर अ डॉक्टर. डोंट फोर्स मी टू ऍक्ट. पुट युअर हँड्स आउट फर्स्ट when you're standing in front of me. I generally don't lose my cool. But you have to behave yourself. However much you're loaded, you will talk properly to the patient. And guide the patient. Urban health center and चल हांगा चल म्हण तूं कित्याक रावला हांगा? कित्या खातीर जॉब घेता गव्हर्मेंटान? उलोवपाक रीत आसूंक जाय तुका. तूं डॉक्टर. तूं मास्क काड पयलीं. म्हाका तोंड पळोवंक जाय तुजें सांबाळून. बट यू हॅव टू बिहेव युअरसेल्फ. हावेवर मच युअर लोडेड, यू विल टॉक प्रॉपरली टू द पेशंट अँड गाईड द पेशंट. अर्बन हेल्थ सेंटरान चल हांगा चल म्हण तूं कित्याक रावला हांगा मागीर? कित्या खातीर जॉब घेता गव्हर्मेंटान? उलोवपाक रीत आसूंक जाय तुका. तूं डॉक्टर. तूं मास्क काड पयलीं. म्हाका तोंड पळोवंक जाय तुजें सांबाळून. एका सस्पेन्शन ऑर्डर काडात and kick him out from here. These doctors don't understand unless you understand you're here to serve humanity. You're not here with your bloody ego. I am telling you what I'm saying. You're not authorized to speak when I'm speaking. You please go. दुसरो CMO घाला. I'll issue the note for suspension. एका बाहेर काढा हांगाच्या. As the MS, you please see that he is not here on duty today. Send him home just now. You just understand one thing. You're dealing with me. I am telling you, first learn to shut up when I'm talking to you. You can be anything. You want to file a case, go and file a case. But I am telling you, you're suspended from right now. And you go when the investigation starts to give you explanation. That time I will consider whether I want to take you back or not. गोंयांत दिसान दीस गुन्यांवाच्या गुन्यांवांनी वाड जायत आसा. बाटल्यांतले फर्नांडीस बेकरी लागसारच्या एका घरांतलो फोन आनी पयशे चोरपी चंद्रकांत केनावडेकर ह्या आरोपीक पणजी पुलिसांनी 24 वरां भितर अटक केलो. ताचे कडल्यान चोरिल्लो मोबायल फोन आनी रोख रक्कम जप्त केली. केनावडेकर हो सराईत गुन्यांवकार आसून ताचेर पोरणे गोंय पुलीस स्टेशनांत गुन्यांव नोंद आसा. जाल्यार पणजी पुलिसांनी कांपाल लागसार धाड घालून 27 वर्साचे युवराज कर्डे हाका अटक केलो. ताचे कडल्यान पुलिसांनी सुमार 1 लाखाचो गांजो आनी ताची गाडी जप्त केली. 2 दीस फाटीं म्हणजेच 4 जुनाक भाटले हांगासर भाड्याच्या रुमांत रावपी एकट्यान पणजे पुलिसीक कागाळ केल्ली की तांच्या घरांत चोरी जाल्या आनी एकूण 19,000चे जे आसा ती तांच्या घरांत चोरी जाल्या. त्याच प्रमाणे 9,000चे जे आसा ते कॅश चोरल्या बद्दल आनी 10,000चो जो फोन आसा त्या बद्दल तांच्यांनी कागाळ केल्ली. आनी आयज पणजे पुलिसीन जे कोणी तांची म्हणजे चोरी केल्ली ताका धरलेलो आसा. आनी हो जो आसा तो म्हटल्यार हिस्ट्री शिटर जावन आसा आनी ताचें नांव जावन आसा चंद्रकांत कृष्णा केनावडेकर. हो चिंबल हांगासर रावपी आनी जर पळयली तेजी हिस्ट्री जर पळयली जाल्यार ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनार जायते केसीस ताचेर जाल्लेले आसा. जाल्यार आयज जी म्हणजे 2 दीस फाटीं जी भाटले हांगासर भाड्याच्या रुमान रावपी तांच्या घरान जी आसली ती म्हणजे चोरी जालेली त्या चोराक पुलिशीन धरलेलो आसा. आनी त्याच प्रमाणे जर आमी पळयलें जाल्यार आयज पणजे पुलिसीन एक कंपल हांगासर एकटे ड्रायव्हराक रंगे हात धरलेलो आसा. आनी रंगे हात धरला ताचें कारण जावन आसा ती 1 लाखाचो गांजा जो आसा तो ताचे कडल्यान तांच्यांनी जप्त केलो. आनी हो जो म्हणजे ड्रायव्हर आसलेलो ताचे कडेन हो 1 लाखाचो गांजा आसलेलो. आनी ह्या म्हणजे जो ड्रायव्हर आसा ताचें नांव जावन आसा तें म्हटल्यार युवराज कर्डे अशें ताचें नांव जावन आसा. आनी हो बेतीम हांगासर रावपी 27 वर्सांचो भुरगो तरणाटो भुरगो जो आसा ताचे कडल्यान आयज पणजे पुलिसीन 1 लाखाचो गांजा जप्त केला. आनी ताची गाडी जी आसा ती सुद्दां जप्त केल्ल्याची म्हायती आमकां पुलिसांनी दिली. गोमंतक TV खातीर नितीन गंगावणेकरा सयत हांव वर्षा आश्वेकर. नमाज आनी एकामेकांक परबी दीत गोंयभर मुस्लीम भावांनी बकरी ईद व्हडा उमेदीन मनयली. बकरी ईद हो कुर्बानीचो सण म्हूण वळखतात. ह्या सणा निमतान मुस्लीम भावां मदीं उमेदीचे लार फागिल्ले. सकाळच्यानूच मशिदींनी गर्दी दिसून आयली.
नमाज आणि एकामेकांक परबी भेटयत गोंयभर मुस्लिम भावांनी बकरी ईद व्हडा उमेदीन मनयली. आझाद जामा आणि हेर पारंपरीक मशिदीन नमाज जाली. नमाज कार्यावळीत जाणट्या नेणट्या सयत ल्हान भुरगीं लेगीत उमेदीन वांटेकार जाल्लीं. कायदो आनी सुवेवस्थेचें पालन करून दर एका मशिदीन कडक पुलीस बंदोबस्त तैनात केल्ले. कुर्बानी के अंदर जानवरों को कुर्बान करना मकसूद नहीं है, बल्कि हकीकत ये है कि इसके ज़रिए हम अपने रब की फरमाबरदारी का सबूत पेश करते हैं और हम ये बताते हैं कि अपने रब के हुक्म हमें जो कुछ कहा जाएगा बग़ैर हम सोचे समझे उसे अंजाम देने की फ़िक्र और कोशिश करेंगे. आज हमारी ईद है, साल में ये दूसरी ईद है. 2 महीना पहले हमारी रमज़ान ईद आई थी. अभी ईद को ईद उल अज़हा कहते हैं. इस दिन एक जानवर की कुर्बानी की जाती है. सबसे पहले मैं सभी हमारे मुसलमान भाइयों, हिंदू भाइयों और तमाम जो भी भाई हमारे हिंदुस्तान में है, गल्फ में है, बाहर है, सबको आज के दिन की मुबारकबाद देता हूँ. आज ये ईद उल अज़हा की बड़ी हमारी नेमत है. अल्लाह के हमारे नबी और हमारी तरफ से हमको एक मौका दिया जाए कि सबको कुर्बानी की एक कुर्बानी इसमें दिया जाता है. इस ईद के दुनिया भर में और पूरे इसमें ये ईद बड़ी धूमधाम से मनाई जाती है. अपनी माल को, अपनी पसंदीदा चीज़ को अल्लाह तबारक व तआला की राह में सर्फ करने का नाम कुर्बानी है. अल्हम्दुलिल्लाह साफा मस्जिद में अतराफ के बहुत सारे मुसलमान हाजिर होकर बहुत अच्छी तरीके से नमाज ईद उल अज़हा हमने अदा की. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. बकरी ईदाच्या फाटभुंयेर उसगांव वाठारांतल्या गोवा मीट कॉम्प्लेक्स प्रकल्पांत 250 ते 300 गोरवांची कुर्बानी दिवपाक सुरवात केला. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान कुर्बानी खातीर जमावबंदी लागू केला. सध्या ह्या वाठारांत पुलिसांचो कडक बंदोबस्त दवरिल्लो आसा. निमतान गोवा मीट कॉम्प्लेक्सान आज कुर्बानी दिवपाक कामाक सुरवात जाल्ली आसा. कांय दिसा पयलीं सावथ गोवाचे कलेक्टर यांनी परिसरांत जमावबंदी लागू केल्ली आनी ताका लागून कालच्यान हांगा कडक पुलीस बंदोबस्त दवरलेलो आसा. आज दिसभरांत 250 ते 300 गोरवांची कुर्बानी दिवपाची आसा. तशेंच फाल्यां आनी परवांय हें काम चालू उरतलें. सद्याक हांगा कडक पुलीस बंदोबस्त आसा आनी सगळे फोंडेचे DYSP आनी PI तशेंच डेप्युटी कलेक्टर हांगा ह्या स्थितीचेर लक्ष दवरीत आसा. उजगांवच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर स्वप्नेश च्या. फाटल्या 3 वर्सांत नुस्तें उत्पादन वयर सकयल जायत आसा. फाटल्या 3 वर्सांत एकूण 3,71,684 टन नुस्तें मारलें. तशेंच 20,361 नुस्तें गोड्या उदकांतल्यान मेळ्ळें. जाल्यार 1,92,605 टन नुस्तें गोंयच्यान निर्यात केल्या. पळयात पुराय बातमी. फाटल्या 3 वर्सांत नुस्तें उत्पादन वयर सकयल जायत आसा. 2021-22 ह्या वर्सा 1,10,724 टन नुस्तें मारिल्लें. हातूंतलें सुमार 1,92,605 टन नुस्तें गोंयच्यान भायर निर्यात केल्यात. 2022-23 ह्या वर्सा 1,33,970 टन नुस्तें मारलें. जाल्यार पोरूं 1,26,990 टन नुस्तें मारलें. 3 वर्सांची आंकडेवारी पळयली जाल्यार 1,32,244 टन बांगडो नुस्तेकारांच्या जाळाक लागलो. न्हंय आनी मानशांच्या नुस्तें उत्पादनातूय फाटल्या 3 वर्सांत बरीच वाड जाल्ल्याचें दिसून येता. 2021-22 ह्या वर्सा 5,402 टन, 2022-23 ह्या वर्सा 6,308, जाल्यार 2023-24 ह्या वर्सा 8,651 टन नुस्तें मारलें. गोंयांत नुस्तेमारी जी आसा तेजी बंदी आसा आनीक तुमी जाणा आसतले जून आनी जुलय हे वार्षिक 2 म्हयने आसतात. ह्या 2 म्हयन्यांत नुस्तेमारीची बंदी आसता. पूण गोंयांत नुस्त्याचें उत्पादन जाता तरी कितकें हेजो जो आंकडो आसा तो आमी फिशरीज डिपार्टमेंटा कडल्यान काडलो. अनफॉर्च्युनेटली 2024 आनी 25 जो आंकडो आसा म्हणजे लास्ट जे वर्स जालें तेजो आंकडो फिशरीज डिपार्टमेंटा कडेन अवेलेबल नाशिल्लो. जाल्यार 2021-22 ह्या वर्साच्या 3 वर्सां 2023-24
पर्यंत आमकां हो जो आंकडो आसा तो मेळ्ळेलो आसा. सो जेन्ना आमी नुस्त्याच्या उत्पादना बद्दल उलयतात जाल्यार एक म्हत्वाचें म्हणजे जें आमकां पळोवपाक जाय तें गोंयान कितलें नुस्तें एक्सपोर्ट जाता, म्हणल्यार गोंयच्यान कितलें नुस्तें एक्सपोर्ट जाता. सो तेजेर समज लक्ष मारलें जाल्यार 2021-22 ह्या वर्साक 36,058 टन्स नुस्तें एक्सपोर्ट जाल्लें आसा. तशेंच 2022-23 ह्या वर्सा 63,333 टन्स नुस्तें एक्सपोर्ट जाल्लें आसा. तशेंच 2023-24 ह्या वर्साक 55,167 टन नुस्तें एक्सपोर्ट जाल्लें आसा. हें जालें एक्सपोर्ट करपाचे बाबतीन. जाल्यार आतां आमी समज पळयल्यो जाल्यार गोंयान मेजर ज्यो जेटीस आसात, ज्यो फिशींग जेटीस ज्यो गोंयान आसात त्यो टोटल 6 मेजर जेटीस आसात. त्यो मालीम, कुडबोना, वास्को, शापोरा आनी तळपणा ह्यो ज्यो 6 जेटी आसात ह्या जेटींचेर चड प्रमाणान गोंयान जें नुस्तें आसा तें येता. सो हें सगळें पळयलें जाल्यार हितून जी आसा ती कुडबोन आनी मालीम ह्यो ज्यो 2 जेटी आसात हितून ह्या 2 जेटींचेर नुस्तें आसा तें मोठ्या प्रमाणान मेळटा. सो अशी म्हायती आमकां जी फिशरीज डिपार्टमेंट आसा तेंचे कडल्यान मेळिल्ली आसा. सो गोमंतक TV खातीर कॅमेरामॅन हर्ष नाळकर बरोबर हांव गौरेश गांवकर, पणजेसून. मडगांवांत जायत्यो घातक इमारती आसा. ह्या इमारतीं कडल्यान वचप सुद्दां धोक्याचें जावन रावलां. तेन्ना सरकारान मडगांवच्यो इतिहास आशिल्ल्यो पोरण्यो इमारती दुरुस्त करच्यो आनी हेर धोक्याच्यो इमारती मातये भरवण करच्यो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. ह्यो मडगांवच्यो पोर्तुगीज तेंपावयल्यो इमारती, तांची स्थिती आतां खूब बाबत जाल्या. कांय इमारतींचो स्लॅब कोसळपाक लागला. ह्या इमारतींनी आतां कोण राबितो करिनात. पूण इमारतीच्या पोंदा कांय लोक आपल्यो गाडयो पार्क करून दवरतात. जाल्यार कांय ल्हानसान वेवसायीक आपली दुकानां थाटून बसल्यात. पावसांत ह्यो इमारती कोसळपाची लेगीत शक्यताय आसा. देखून मडगांवकारां मदीं भयाचें वातावरण पातळ्ळां. तेन्ना सरकारान एक तर ह्यो इमारती सारक्यो करच्यो नाजाल्यार मातये भरवण करच्यो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. जायत्यो ओल्ड बिल्डिंग आहाय. आतां एक आमगेली हिंगा ओल्ड मार्केटान एक ही पळय बिल्डिंग आहा, ही पयलीं इस्कॉल आहलोलें आल्मेदा म्हण, हेजी हिस्ट्री आहा. मागीर म्युन्सिपाल्टी, ह्यात म्युन्सिपाल्टी बिल्डिंग म्हणल्यार लोक जाणा ओल्ड मार्केटा हेजी व्हडली. सो ही आतां कितलीं वर्सां जालीं तशीच पडलो. हेज्या पयलीं आमी सांगलोलें अशें तें हें करून की बाबा ही बिल्डिंग हेजेर कितें तरी उपेग हें करचो म्हणून, म्हणजे हेजेर कितें तरी लक्ष मारचें. जर ती मोडपा आसा ती बांदून नाजाल्यार ती डॅमोलिश तरी करची. कित्याक आतां हिंगा लोक सायडीक थिंगा पार्किंग करतात त्या बिल्डिंगे पोंदा. आनी ती सारकी मोडपा पावल्या, लोक म्हळ्यार पळोवपा वचना. पार्किंग ना म्हणटकूच हाडून गाडी लायताय, थंय कोण उबी रावताय लोक. ही जर बिल्डिंग पडली जाल्यार तितून मनीस मरपा शकताय. सो आमी आमगे मागणी कितें जाली सरकारा कडेन, सरकारान हेजेर मातशें कितें लक्ष घालचें. कित्याक ही आतां एक गव्हर्मेंट अशें म्हणजे एक म्युन्सिपाल्टी म्हणून आदली रिकॉर्डां आहा. तशेंच आतां हिंगा ऑपोजीट एक कोमिदास बिल्डिंग आहा तेजे ऑपोजीट. आनी म्हाका दिसता हांव सरकारा कडेन मागतां की ही जी बिल्डिंग आतां ज्यो अश्यो जायत्यो ज्यो गव्हर्मेंट कितें आशिल्ल्यो हिस्ट्री आहली त्यो तेणी सारकी करच्यो मोडच्यो पयलीं. बरो एक्सक्यूज मेळटा प्रायवेट बिल्डिंगा. पूण हांव हेज्या पयलीं बी सांगत येयल्लो आसा प्रायवेट बिल्डिंगाकूय बी एटेन्शन केन्ना मेळटा जेन्ना एक डेव्हलपरालो इंट्रस्ट येता. जेन्ना एक डेव्हलपराचो इंट्रस्ट येवन ताका ते रिडेव्हलपमेंटाचे एक पॅकेज हें जाता एग्री जाता त्या टायमार ती ताका एटेन्शन मेळटा. FARूय एक्स्ट्रा मेळटा आनी ती मोडून वयता आनी न्यू कॉम्प्लेक्स येता. आतां गव्हर्मेंट बिल्डिंग आहा तेजें कितें, आतां ही आमच्या फाटल्यान आसा ती कुमदास बिल्डिंग गव्हर्मेंटा अंडर आसा. ओल्ड कामरा बिल्डिंग ती प्रायवेटीन आसा नो डावट. बट इवन ती रिस्टोर करपाक असेंब्लीक हें जाल्लें आहा, डिसिजन जाल्लें आहा. पूण आजून पासून कांय ना. इवन हेल्थ सेंटर तुमकां खबर पयलें आसतलें ते येदेशे जे कॉलेप्स जाल्ले ते सारके करपाक 3 वर्स लागले. सो गव्हर्मेंट बिल्डिंगाकूय बी एटेन्शन दिवपाक इतले टायम कित्याक. म्युन्सिपल बिल्डिंगूय बी आतां हें रेनोवेशन कितें म्हणटा रिफर्बिशमेंट न्यू वर्ड येयला रिफर्बिशमेंट म्हण करपाक काडलें आहा. 2-3 वर्स जालीं तेजेर जायत ना. सो आनी म्हाका सामकें एटलिस्ट मडगांव तरी अशें दिसता की गव्हर्मेंट बिल्डिंगाकूय जेन्ना एक रियल इस्टेटाचो एक एंगल येयलो न्ही इमिजिएटली जातलें. गोमंतक TV खातीर मडगांवच्यान गौरांग प्रभू मलकार्णेकार. गोमंतक टुडे हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.